काल खबर आसा की काल आम्ही एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि त्या प्रेस कॉन्फरन्सान आम्ही सांगले की आम्ही डोर टू डोर वतले आता इशू तोच तो फाटलो एक म्हयनो आम्ही हे करता घेऊन तुमच्या फुड्यान येता बीजेपीचे बुराक रस्त्यांक पडल्या पाड रस्त्यार खड्डे सोदचे पडटाले पयलीं आतां खड्ड्यांनी रस्ते सोदचे पडटा त्याच्या त्या ह्या सिनारियो मदलो सगळ्यात व्हडलो सगळ्यात पाड पडले पळय रस्त्याक आनी कितलीशीं वर्सांच पाड पडलेली आसा पळय तो रस्तो म्हणल्यार सालिगांव टू पिलेन आमचो इंडस्ट्रियल इस्टेट पर्यंत वयता तो रोड कितलीशीं वर्सां जालीं हांगा कांयच चल्लेलें ना कितलीशीं वर्सां जालीं सेम परिस्थिती आसा आनी कितलीशीं वर्सां जालीं अशाच लोकांक हांगा त्रास काडचे पडटा गोंयचे कितलेशे लोक रोड यूज करता आमी तेजेर हायलायटूय केलो बीजेपीचे बुराक आमच्या कॅम्पेना अंडर आमी हायलायट केलो तो पयलीं आनी आतां काल जशें आमी लॉन्च केला पळय तेज्या प्रमाणे आमी लेटर प्रत्येकाच्या डोर टू डोर वतले तेंच्या घरा कडेन वतले तांकां सांगतले तांकां कितें त्रास जाता ते उलयतले तेंचे कडल्यान लेटर घेतले आमी सायन करून अशें गोंयभर जातलें सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातलें आनी फायनली ते सगळे एकी कडेन करून आमी हे लेटर जे एड्रेस केला प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा तांकां व्हरून आमी हे सबमीट करतले कित्याक आवाज उठयलो पण रिक्सर ते म्हणटा आमचे कडेन कंप्लेन येयल्ली ना म्हणटा पळय तसली परिस्थिती सो आतां कंप्लेनी दिवन पळयता आमी कंप्लेनी दिवनूय कितें जायना जाल्यार तेच्या फुडलें कितें तरी चिंतया पण सध्या कंप्लेनी सो हांव मागता की सालिगांव आमच्या चेतनान हेजेर मातशी दोन उतरां उलोवची ह्या कॅम्पेना बद्दल आनी ह्या परिस्थिती पळय हांव जाले कितलेच म्हयने म्हण वर्सां म्हण गेल्या वर्साय आनी ह्या वर्सा हांवें रेग्युलर हो रोड जो आसा तो हायलायट करून दिल्लो आसा हांव बेजीक कितें म्हणटा हांव इतलेंच बेजीक म्हणटा हांगासर एक स्कूल आसा आनी मेजर पॉयंट आसा म्हणटा तो इंडस्ट्रीचो पॉयंट आसा आनी थंय वेगवेगळ्या वाठारांतले लोक ह्या रोडार ट्रॅवल करता आमी मागिल्ले लास्ट चवथी पयलीं एटलिस्ट ते चवथीक तरी बुराक तुमी पुरयात म्हणून पण आजून पर्यंत ते पुरयल्ले ना ह्या गजाली खातीर आमी अक्षरशः भितले आनी ते म्हणटा आतां श्रीकृष्णान म्हटलां तशें की तांकां कितें लेखीत जाय म्हणून लेखीत दितात आमी पण आतां जो मिनिस्टर जाला ताका तो देवाचो मनीस ताका देव सांगता आनी आतां म्हाका दिसता ताका देव सांगतलो बाबा खंय खंय होणके पडल्या पळय ते आनी आयज ताका देवान सांगपाक जाय की खंय खंय होणके पडल्या तरी पूण ताका सांगना आनी ताका कळना जाल्यार आमी ताका हे आयज जी कॅम्पेन आमी स्टार्ट केल्या तेच्या फुड्यानूय पावयतले एक बरें जालें PWD मिनिस्ट्री ताका दिली ती कित्याक ताका व्हडलेशें सांगपाची गरज पडची ना जेन्ना देवाचो मनीस म्हटलो न्हू ताका देव तेच्या स्वप्नान येता आनी ताका सांगता की ताका आतां PWDचे खंय खंय होणे आसा पळय ताका आतां सद्याक काल काय पळय तेणी चार्ज घेतला स्लोली ताका सांगतलो सो हांव सांगता तो पर्यंत रावना आमी मे बी सांगतले ताका ताच्या पयलीं आमी हो कॅम्पेन लॉन्च केला की प्रत्येक घरान ह्या घरान गाडयांचोच त्रास जायना ह्या घरान त्या गार्बेजीचोय त्रास जाता त्यो गार्बेज्यो गाडयो हांगा वता हालोवन गार्बेजूय पडटा ह्या घरांक तर धुल्ल्याचोय त्रास जाता इतलो त्रास जाता तुका सांगूंक शकना लोक सांगना अक्षरशः पण आज मुद्दामून ही सगळी जी कॅम्पेन आमी स्टार्ट केल्या ही स्टार्ट इतल्याच गजाली खातीर केल्या की चीफ मिनिस्टराचे दोळे उगडूनय दिल्ले आतां आमी दिगंबर कामतीचे आतां मिनिस्टर जालो ताजेय दोळे उगडून दिता आनी ही कॅम्पेनींग जी चालू केल्या सालिगांवच्यान आमी स्टार्ट करता आमी अशें म्हणटा की स्टार्ट करता आसतना आमी सालिगांवच्यान स्टार्ट करता एंड आमी खंय करतले आमकां खबर ना पण 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी घेतले हे आमकां पुरे खबर आसा पण हांव जी ही लॉन्च केला हांव लोकां कडेन मागता की हेका सहकार्य करात आमच्या वाटेन आमी जितली ट्राय करपाची आसा आमी तुमच्या थ्रू तुमकां आमी हो रोड दिवपा खातीर आमी खूब ट्राय करता कित्याक हो रोड जावपाक जाय म्हणून सो हांव इतलेंच सांगता की हे कॅम्पेनिंगाक सगळ्या लोकांनी आमकां साथ दिवचो हाचे सायनींग कॅम्पेनिंग आसा ते सायनींग आमकां दिवच्यो जशें की आमी फुडें व्हरून गव्हर्मेंटाच्या नजरेकूय हाडटा की ह्या रोडाक खरेंच पाड पडल्या म्हणून देव बरें करूं आणि पणजे तुम्ही आता केन्ना करतले कित्याक पणजे म्हणटा तें मेन सिटी पळोवंक शकता हेजी स्मार्ट सिटीचें काम एक्चुअली स्मार्ट सिटी पळोवंक सोदता आमी हे जाले उपरांत भोवतेक रेग्युलरली पेन्जीम सिटीनूय येतले बट स्टार्ट करया कालूच लॉन्च केला म्हणून आयज आमी म्हटलें हांगाच्यान स्टार्ट करया सो आज हांगाच्यान स्टार्ट करता मे बी अनदर 1 वीक ह्या विकान भितर आमी पणजे येतले की एवरीडे एक प्रोग्राम तो चालू आसा हांव एका एड करता की हांगा आमी प्रत्येक आतां आमीच सगळे कडेन वतले अशें ना आमचे सगळे कडेन ज्यो टीम आसा पळय त्यो टीम त्या तालुक्यांनी काम करता आयज चेतनाची टीम हांगा आसा चेतनाक घेवन आमी हांगा गेला फाल्यां पणजे करता तशें आनीक सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्या हेजे कडसून आमी जेन्ना बीजेपीचे बुराक कॅम्पेन लॉन्च केल्ली तेन्ना आमकां सगळे कडसून मेसेज येयल्या सगळे कडसून कॉल येयला सो आतां टायम आसा की तेंचे कडेन वचून तेंचे कडसून बरोवनूय घेवचें आनी ते लेटरूय सबमीट करचे सो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन त्यो टीम त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी करता आनी फायनली एकी कडेन हाडून ती लेटर व्हरून आमी सबमीट करता
रोडा खातीर आमी मुद्दामून लक्ष आयदनां करपा खातीर आतां आमी सायडीन कॅम्पेन आहा ती लॉन्च केला ही तरी गव्हर्मेंटा कडेन सीएमा कडेन पावता ही सायडीन कॅम्पेनिंगा म्हाका तरी सारकें टायम दिवो अंदर है ना तो लॉकडाउन में कळना लोक जितलो त्रास जाता लोकांना तो ह्या खातीर मुद्दामून आतां म्हटल्यार तेका फुडें तेका बरोवन दिवचें ताका ऑलरेडी बरोवन घातलें बरोवन घालून जर तेंकां कळना स्टाफ रे ते स्टाफ रे आम्ही रोड अजून जायना दुसरे पाड पडला कितले पाड पडला सगळी वाडला त्या खातीर आमी आतां गव्हर्मेंट म्हणटा की तांकां बरोवन मेळोंक ना आतां आमी हे बरोवन तांकां दिता त्या खातीर आमकां फकत तुमची एक सायन जाता सायनींग कॅम्पेन तुम्ही एक वाचो त्याच खाली कितले दीस रस्त्यांचे पाड पडला कितली वर्सां वो इतलेशे हे घातले आमी कितले सांगले मातशे आम्या मेरेन घालून बसोच आयकनालो तेंचा आयकना त्याच खातीर हांवें कितले फावटी 4 ते 5 फावटी हांवें रोडाचो इशू करतो कितलो घरान धुल्लो तेच्या उपरांत इंडस्ट्री जाणा खबर पळयला हांव कितले फावटी येवन गेलो तुमी पळयला आसतलें म्हाका हय गाडी त्याच खातीर वत एकदां समज उरला 3 वर्सां तरी जाली सायन बी करून दिता कशाला मातशें थँक्यू आमी मागीर येता केन्ना थोडं नाव करूया त्यांनी कशें आसा आई आसा सगळी हांव पावता मातसो मोठो सो दिसला खूब मोठो व्हरतले ना आमचें जावं जाताले एकदम मेहनत करून घेऊया वाट खूप पयली आता त्रास इतके जाता की भायर सगळें सारकें ना तेच जाता तेच प्रॉब्लेम उठत म्हण लोकांचे म्हणजे स्कूल आसा इंडस्ट्रीज आसा मातशें बशे न्ही बाकीचे उरल्यान घे काय दिसान मागीर आतां उसरा येयला आत्ता येयला जाता जाता जाल्यार मेहनत करून एकदां करून घेया अरे दीपेश रे सही हो दीपेश भाई ये तुका एक हाडला रोडाचे गव्हर्मेंट म्हणटा
आमी इशू हायलायट केलो पण ते म्हणटा की आमी बरोवन दिना त्या खातीर आमी कॅम्पेन स्टार्ट केला की आमी गोवोरमेंटाक बरोवन दिता त्या खातीर फक्त ते रोडा खातीर आतां कितें धुलो माती पयलीं लायला तेजेरान कळटा फक्त तुजें म्हाका नांव आमी त्रास जाता हय हय नाव बरें तुजें आनी आणि सकयल एरिया घालू शकता. हय तें आमी घालता थंय थंय रिगार्ड्स आसा पळय थंय. हय थंयच सगळें. थोडी घेता मागीर सगळे सबमीट करता जे पणजेचे आसा बाकी सगळे आसा Please come and do. I have kept some rubbish there, all that they need. I fill myself. And I want to ask somebody to help me. I can't lift up this side. To put it in. You know, they kept that cement side. They kept it. And every car that passed by would bring that dust. Now it's wet. Yeah, that is what. Because of wet, there is no dust. Just because of that. But nobody has to be put in those pits. But in the month So of May and all, we dust had might- tried last 2 years. We always we are trying. But now government is saying Come in that if it's raining. government is saying that they want on writing. So we are now giving on a writing. I tell you, some of those same idiots from the Punjab, their children go to school daily, Yes. jumping and bouncing, and I'm from here. I think, be careful, be careful. One young girl fell straight her hand over here. And I look after them when they come. That's the issue. They don't listen till we do something. We protested so many times. They agitated so many times. But no action. So now what we thought of is going around with the people and taking their signature so that we can submit it to the people. Yes. On this. Name? Your signature? Here you. This way.
Yeah. Yes, what is this regard? Yeah, regards is your signature. My husband was MLA of Rotary and he did every road in Delhi. He got water, he got light, got running. We all got numbers. And here, the area. It is only your Your name. He was MLA of Rotary. Very ruler house. Right, Chikwera. Oh, okay. Then your Pimenta and all, they were in another group. So we are from Aam Aadmi Party, Okay. Whatever party. and we are doing our best. See that? It's like one river Mandavi, one Zuari. And every time I'm telling those idiots when they're doing it, please complete the job. You keep all the gravel over there. All the gravel is there, but they've left that. Now you tell me every car that passes goes dying. Just do it for the namesake. But do rubbish. Only for the commission, 30%, 40% I for the don't understand for what they do. But when I saw that girl fall and scrape her hand, then I knew how dangerous it is. Okay, ma'am. Thank you. Thank you so much. I hope you all are successful. Thank you. Really. Thank you very Really, much. that's really, Thank you. आता पुढे या. कसे गेले? ते गेले. या रोडा खातीर आयला मातशी सिग्नेचर जाय. कित्याक रोड जावपाक नाका? जाय रोड जाय रे. कित्याक रोड आतां हांव एवरी टायम हायलायट करीत आसा आतां जावन देड 2 वर्सां हांव कसोच जायना. ते म्हणटा की आमी बरोवन दिना. आयज लोकांची सिग्नेचर लोकांक जाय म्हणून वी कॅन स्टार्ट केलें की हो रोड जावपाक जाय कित्याक हेज अ सेफ्टी फॉर स्कूल चिल्ड्रन एंड द इंडस्ट्रीज त्या खातीर. सो तुमकां दिसता जावपाक जाय? जावपाक जाय पण हांव नो प्रॉब्लम. आमकां जाय. प्रॉब्लेम असा रस्त्याचो त्रास असा. आसा सो भरपूर त्रास. सामके प्रॉब्लेम जाय. खूब प्रॉब्लम कित्याक हांव रावता हांगासर आमी अप एंड डावन करता ह्याच रोडान कामाक वता. सो बेजीक कितें आसा बेजीक आसा म्हणटा ते रोड सारको ना. जवळ जवळ 4 वर्सां जाली त्या गजाली खातीर आमी फुडें सर. सो नो प्रॉब्लम. काय ना पण प्रॉब्लेम जाता हो उलोवपाक जाय. उलोवपाक. उलयले No शिवाय ते problem. जावचें नासता. ते सगळे ग्रांटेड घेता. थँक्यू थँक्यू थँक्यू. पुढसून